नावेली ते काणकोण मजगती NH-17 रस्तो अशीर आशिल्ल्यान जड यंत्रणा व्हरपी वाहनांची येरादारी त्रासाची जावन रावल्या। या कंटेनरांक लागून येरादारी बरोच तेंप आडोवन उरता, तशेंच एम्ब्युलन्सीक भोव अडचणी येतात। देखून हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करात थळाव्यांनी मागला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आम्ही आसात ते नॅशनल हायवे 17 आणि नॅशनल हायवे 66 या हायवेचेर आसात आणि आज आमच्या फाटल्यान तुम्ही पळयतात ही एक लॉरी न्हू, असल्यो कितल्योश्यो लॉरी ज्यो आसात ह्यो या हायवे वयल्यान वयतात। पूण ही नॅशनल हायवे 17 आसा ही 4 मिटरांची आसा आणि नॅशनल हायवे 66 आसा ही नावेली म्हळ्यार स्टॉप जाले कडेन आसा काम, आणि हेजे मुखार जे व्हरपाचें काम जे आसा रस्त्याचें हे खंय तरी बंद पडले कडेन आसा। आणि लोक मागता बेगीच्या बेगीन या रोडाच्या हायवेचे काम जावचें म्हणून। हांगा ह्या लॉरी ज्यो येतात, हांगा हीच लॉरी न्हू, तुमकां प्लेन व्हरपाची लॉरी दाखयता तुमी, बाकीच्यो लॉरी आसा त्यो दाखयतात। ह्यो लॉऱ्यो आख्खो रोड ब्लॉक करून वयतात आणि ह्यो कॅपेसिटी ह्या रोडाची ना, हे व्हडली सामान व्हरपाचें, तरी पूण हायवे म्हणटरेक हे कायद्यान तांकां व्हरप पडटा। आणि हे कायद्यान जेन्ना व्हरता त्या टायमार हांगा एम्ब्युलन्स ब्लॉक पडटात, लोकांक ब्लॉक जाता, हांगा लक्ष म्हणून खंय ना। ट्रॅफिक पुलीस जे आसात हे रोखडे तालाव दितात, मातशी सुद्दां एक गाडी एक्सिडेंट जाल्या आनी रोड ब्लॉक जाल्या, जर हे जे ब्लॉक करून वयतात हेंकां तालाव कोण दितलो? हांगा मॉनिटरींग म्हणून तें कांयच ना। ही हायवे केदी ती तुमी पळयात, तुमकां हेच ना, काल इतले प्लॅनाचो पार्ट व्हरता आसतना इतले ट्रॅफिक जाम केल्या, हे दिसान व्हरतात। एक्चुअली हे रातीन व्हरपा लावपा जाय आसले हेंकां, पूण हे रातीन व्हरनासतना दिसान व्हरतात आणि अशें करून त्रास करतात। पूण ही जी हायवे आसा ही बेगीच्या बेगीन बांदची आणि लोकांक रिलीफ दिवचो, कित्याक आतां जे दीस आसात हे क्रिसमसा दीस आसा, न्यू इयरा दीस आसात, आणि ह्या दिसांनी एक्सिडेंट हे खूब जातात। आणि तितून भितर जर असली जर व्हेकल्स जर येवन जर ब्लॉक जाले तर खूब त्रास जातात। आणि हे हायवे जाल्ले कारणान हायचेर पुलिसेन खंय तरी नियंत्रण दवरचें आणि ह्या गाडयांक खंय तरी रूट बरो करून दिवचो म्हणून मागतात। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली।